नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. भारत उर्जा वाठारांत आत्मनिर्भर जावपाच्या मिशनाचेर आसा आनी परकी इंधनाचेर आदारून रावप उणें करपाक लागला अशें प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. तांणी आयज दनपारां गोलाघाट जिल्ल्यांत भारतांतल्या पयल्या बांबू आदारीत बायो रिफायनरीचें उक्तावण केलें. बायो इथेनॉल प्लांटाच्या उक्तावणे निमतान भौशीक रॅलीक संबोधीत करतना तांणी सांगलें की भारत आपल्या खोल उदका उर्जा संसाधनाचो फायदो घेतलो आनी उर्जा आत्मनिर्भरताय घटमूट करतलो आनी हो बायो इथेनॉल प्लांट त्या ध्येया कडेन एक पावल आसा. सौर उर्जेच्या मळार भारत पयल्या 5 राष्ट्रां मदीं आसा अशी माहिती प्रधानमंत्र्यांनी दिली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज हिंदी दिसाच्या निमतान देशांतल्या लोकांक परबी दिली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत श्री मोदी हांणी सांगलें की हिंदी फकत संवादाचें माध्यम न्हय तर देशाची अस्मिताय आनी मुल्यांचें एक जिवंत दायज आसा. संवसारीक मळार हिंदी भाशेचो वाडत आशिल्लो मान हो राष्ट्रा खातीर अभिमानाची आनी उर्बेची गजाल आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. तशेंच सगळ्या भारतीय भाशां वांगडा हिंदीचो संकल्प आनी हिंदी समृद्ध करपा खातीर नागरिकांनी एकठांय येवन फुडल्या पिळगेक ताचें म्हत्व सांगपाचो उलो प्रधानमंत्र्यांनी मारलो. इतले मजगतीं म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी लेगीत हिंदी दिसाच्यो शुभेच्छा दिल्यात. आत्मनिर्भर भारताच्या उबारणींत भारतीय भाशा म्हत्वाची भुमिका निभयतात. भारतीय भाशा ह्यो देशाचे सांस्कृतीक वारसो आसा अशें श्री वैष्णव हांणी मुखार म्हटलां. घर मंत्री अमित शाहान हिंदी काळा प्रमाण चड लवचीक करपाची आनी प्रादेशीक भाशेकडेन ताचें सहअस्तित्व वाडोवपाची गरज आसा हाचेर भर दिलो. गांधीनगरांतल्या महात्मा मंदिरांत हिंदी दीस आनी 5व्या अखिल भारतीय राजभाशा संमेलनाचें उक्तावण करतना मंत्रिमंडळान नागरिकांनी आवय भाशेचो आदार करचो आनी तेच बरोबर हिंदीकूय तेंको दिवचो असो उलो मारला. हिंदीक चड सुलभ करपा खातीर केंद्र सरकारान सारथी प्लॅटफॉर्म आनी हिंदी शब्द सिंधू कोश सारखे उपक्रम सुरू केल्यात अशें तांणी सांगलें. हिंदी फकत संवादाची भास उरची न्हय पूण विज्ञान तंत्रगिन्यान आनी हेर वाठारांनी ती भास जावंक जाय अशें तांणी सांगलें. ह्या संदर्भात श्री शाहान 2029 मेरेन हिंदी शब्द सिंधू कोश हो संवसारांतलो सगळ्यांत व्हडलो विश्वकोश जातलो असो विश्वास उक्तायलो. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंह 2 दिसांच्या कोलकाता भोंवडेर आसात. फाल्यां ते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या हस्तुकीं उक्तावण जावपा आशिल्ल्या संयुक्त कमांडर परिशदेंत वांटेकार जातले अशी माहिती तांणी सोशल मिडिया पोस्टा वरवीं दिल्या. ह्या वर्सा परिशदेचो भर परिवर्तन बदल आनी ऑपरेशनल तयारी हाचेर आसतलो अशें संरक्षण मंत्र्यांनी म्हटलां. 2047 मेरेन भारत $30 ट्रिलियन अर्थवेवस्थेचें राष्ट्र जातलें अशें वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलां. आयज नवी दिल्लींत जाल्ल्या खाजगी माध्यम संघटनेच्या वर्सुकी परिशदेंत ते उलयताले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला चलनवाड नियंत्रणान आसा हाचेर भर दितना मंत्री हांणी सांगलें की 2014 वर्सा सत्तेर येतना खर्च नियंत्रण सरकाराचें प्राधान्य आशिल्लें. भारताच्या वित्तीय आनी चलन धोरणाचेर सतत नदर दवरपाचें काम भारतीय रिझर्व्ह बँकेक दिल्लें अशें श्री गोयल हांणी सांगलें. सूक्ष्म ल्हान आनी मध्यम उद्देगाक आदार दिवपा खातीर सरकारान केल्ल्या यत्नाचेरूय तांणी भर दिलो. नेक्स्ट जनरेशन GST सुदारणांक लागून त्रास उणो जाला आनी कर वेवस्था सोंपी जाल्या अशें तांणी अधोरेखीत केलें. लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी आयज आंध्र प्रदेशांतल्या तिरुपाटी शारांत बायलां सशक्तीकरणा विशीं संसदीय आनी विधी समिती विशींच्या 2 दिसांच्या राष्ट्रीय परिशदेचें उक्तावण केलें. तशेंच तांणी एका प्रदर्शनाचें उक्तावण केलें आनी ह्या निमतान एक यादिस्तीक उजवाडायलो. लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्लान राष्ट्राची प्रगती फकत बायलांचो सन्मान सहभागान शक्य आसा हाचेर भर दिलो. आनी खेळांत ब्रिटनांत लिव्हरपूल हांगा जाल्ल्या संवसारीक मुष्टियुध्द अजिंक्यपद सर्तींत बायलांच्या 57 किलो वजन गटांत भारताच्या जस्मीन लेंगोरिया हिणें भांगरा पदक जिखून इतिहास रचलो. हवामान. भारत हवामान खात्यान फुडल्या 2 ते 3 दिसांत उपहिमालयन अस्तंत बंगाल, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, विदर्भ, ओडिसा आनी छत्तीसगड हांगा एकसुरे सुवातेर पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. फाल्यां मेरेन हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, गोंय आनी मध्य महाराष्ट्रांत अशीच परिस्थिती आसपाची शक्यताय आसा. तशेंच फुडले 2 दीस तामिळनाडू, आंध्र प्रदेश, तेलंगणा आनी कर्नाटकाचेर गडगड आनी वादळी वारें हाचे वांगडाच हलको ते मध्यम पावस पडपाचो अदमास हवामान एजन्सी कडल्यान उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो खबरो
राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.